Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडें तुजो सुर्यो अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदाराचे दीस सोंपतले. Isaiah chapter 58 verse 8. तेन्ना फांत्या परी तुजो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान वेतली. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग, म्हजे वरवीं तांकां चडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. Psalm chapter 91 verse 1, 2 and 3. जो मनीस परमोन देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. Joshua chapter 1 verse 7. दृढ आनी तीर राव आनी म्हज्या सेवका मोयजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळूंक सत्राय घे. ताचे तावन जावं उजव्या जावं दाव्या गुवा नाका, तेन्ना तूं खंय गेल्यारय तुका जैत लाबतलें. Zephaniah chapter 3 verse 17. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 46 verse 7. दळबराचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा बरी धवी जातली, ती रक्तावरणाची आसल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Revelation chapter 3 verse 20. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो, तोय म्हजे सवें जेवतलो. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेंच आमचे कस ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विदलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. John chapter 3 verse 16 and 17. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्या बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्या. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सडवण जावच्याक. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयजेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरतात थंय हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो.